नमस्कार. हांव कृषी रत्न हेमंत सामंत उलयतां. आमची पंचायत बेडतोडा निरंकाल कोनशे कोडार आणि मतदारसंघ आमचो शिरोडा. तुमकां खबर आसा हांव सामाजीक कार्यकर्तो, सोशल वर्कर. कितले वर्सां हांव हें काम करीत आसां. पंचायतींतल्यान 30-37 वर्सां आवाज उठयला. बाकीच्या रस्त्यार किंवा बाकीच्या अन्य मार्गान खुबसो आवाज उठयत आसा हांव, जे सत्य परिस्थिती लोकांक फुडें पावपा खातीर. तुमकां जेन्ना 8 दिसां पयलीं हांव मोबायल चाळटालो तेन्ना एक बातमी आयकली की बेतोड्या पंचायतीन म्हणजे शिरोडा मतदारसंघान हांगा कोडार ह्या गांवांत कोमुंदादीन IIT हो एज्युकेशनल इन्स्टिट्यूशन जावपाचें आसा म्हणून. म्हणजेच तुमकां कळ्ळां आसतलें हांव IITचेर उलोवपाक आयलां. IIT हो 63 म्हणजे 63/2 ह्या कोमुंदा जमनीन करपाचो जो प्रपोज्ड आसा ती फायल खंय वयर पावल्या अशें आयकल्या, कळ्ळें न्ही. तो करपाचो विचार आसा. तो हो जो IIT घालतना तुमी कितले जाणां कॉन्फिडन्सान घेतलें, कितले जाणां कॉन्फिडन्सान घेतलें हें म्हत्वाचें आसा. IIT घालतलो जाल्यार जवळ जवळ 14.5 लाख मिटर जमीन कितें तरी तेणी अलॉट करपाचे आसात म्हणून आयकलां. पण ह्या जमनीक येदो मोठो प्रोजेक्ट येतना इन्फ्रास्ट्रक्चर कितें आसा शिरोडा मतदारसंघाक हाजेर हांव उलयतां. येदो मोठो इन्स्टिट्यूशन घालतलो जाल्यार कितलेशें लाखो लिटर उदक जाय पडटलें. खंयचें उदक हाडटले. ज्या शिरोडा मतदारसंघाक इतले वर्सां मिनिस्ट्री मेळोन सुद्दां आज उदका खातीर आमकां वणवण करची पडटा. 12 तास उदक दिता म्हटलेलें आमकां सरकारान, पण अवघ्या एक 2 ते 3 वरां उदक मेळटा. हें हांव पावसाचें उलयतां, पण एप्रील मेक पळयत जाल्यार भयानक शॉर्टेज आसता उदकाची. आनी अशा परिस्थितीन हो प्रोजेक्ट हाडपाक पळयतात. उदक खंयच्यान हाडटले. जवळ जवळ 3000 कोटीचो प्रोजेक्ट म्हणून हांवें आयकला. 3000 कोटीचो म्हणजे मोठें मेगा प्रोजेक्ट हो. एका कन्स्ट्रक्शन करतलो जाल्यार कितले लाखो लिटर उदक जाय पडटलें. खंयच्यान हाडटले तुमी उदक हें. येदो मोठो इन्स्टिट्यूशन हें करतना बाबा हांवें आयकलां त्या प्रमाणे 15 ते 20 हजार स्टुडंट्स किंवा लेबर किंवा ऑफिसर्स किंवा प्रोफेसर धरून 20,000 लोक हांगा काम करतले. कोडरा गांवचीच तांची जें पॉप्युलेशन आसा तें 1,500. आमचे पंचायतीचें जें पॉप्युलेशन आसा तें 5,500. आनी शिरोडा मतदारसंघाची टोटल जर पॉप्युलेशन पळयत वोटर्स जाल्यार 28,000 कितें आसात. आनी एका कोडार ह्याच गांवांत आतां 15 ते 20 हजार लोक येवपाचे आसात. म्हणजे तांकां कितें जाय पडटलें हें तुमकां खबर आसा. कोडार हांगा एग्रीकल्चर फार्म आसा. त्या एग्रीकल्चर फार्माक आमचे लोकल कोण लोक आसात. एग्रीकल्चर फार्मान लोक कोणूच ना, सगळे भायले म्हणजे खंयचे आमचे मतदारसंघ सोडून. आमी वेतात न्ही, आमी कनेक्टेड आसात न्ही, वेल कनेक्टेड. कित्याक हांव एग्रीकल्चर सांबाळटा म्हणून वेल कनेक्टेड. पूण तुमी तांकां जर नोकरी कितले जाणांक मेळटली होय बी प्रस्न आसा. हांगा कांय मेळचें ना, कोणाक कांय मेळचें ना. फक्त मोठ्यो मोठ्यो बातम्यो सांगतले, काणयो सांगतले. ताजे नंतर आज इतले वर्सां हांगा मिनिस्ट्री मेळोन आज शिरोडा मतदारसंघाची हालत जर पळयत, रस्त्याची हालत जर पळयत जाल्यार सिंगल व्हेकल वचपा सारको रस्तो आसा. येदे मोठ्या इन्स्टिट्यूशनाक जाय कितलो टिबल रोड जाय पडलो ताका. मोठ्या प्रमाणान गजबजाट जातलो. भायले लेबर्स येतले कन्स्ट्रक्शन चालू आसतना. आनी कितें हांगा आमचे अंमली पदार्थ सुद्दां एक दीस सुरू जाले की ना ताका कसलो कंट्रोल आसचो अंमली पदार्थ सुरू जातले हांगा. ताजेर मागीर कोणाचें बंधन आसचें ना. आज कनेक्टींग रोड म्हणटात ते पळयत न्ही, आमी अक्षरशः बोवाळ मारतात आमकां कनेक्टींग रोड दियात म्हणून. अजून पर्यंत सरकार दिवपाक शकलें ना.
15 ते 20,000 लोक हे कशे एकोमोडेट जातले ह्या गांवांत आनी कोडार गांवचे जे आसा तें अस्तित्व जवळ जवळ काबार जाल्लेल्यान जमा जातलें. ही बेर आतां जी 14,62,000 जी आसा म्हणजे 63/2 हो जो सर्वे नंबर आसा न्ही भितर फक्त 2 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन ही रॉकी आसा, बाकी सगळी कल्टिवेटेड. तांकां तुमी विस्वासांत घेतलेले 38 एंट्रीज आसात भितर, तुमी तांकां विस्वासांत घेतल्यात, तांकां विस्वासांत घेवना. आयचें जर स्वरूप पळयत जाल्यार तांकां विस्वासांत घेवना जाल्यार तांकां कितें तेंचें भवितव्य कितें? सरकार म्हणटा न्ही एग्रीकल्चर करात म्हणून, जाल्यार तेंचें भवितव्य कितें? हाजी अशी परिस्थिती आसा. आनी भितर तो जे 14.5 लाख मिटर जमीन आसा न्ही ती भितर प्रायवेट फॉरेस्टय आसा किंवा बाकीचें अन्य कितें कितें आसा. पण तुमकां सांगपा खातीर हो व्हिडियो कित्याक काडलेलो तर ही चल्ला त्यो फसवेगिरी चल्ल्या. आतां तें आयकोपाक कितें मेळटा आमकां सगळें अशें जातलें, बरें जातलें म्हणून. पण नॅगेटिविटी तुमकां सांगचें ना तें कोण नॅगेटिविटी कितें म्हणटात ती. नॅगेटिविटी आमी केन्ना घेतली? जेन्ना आमी सोंपतले तेन्ना. जेन्ना हें कन्स्ट्रक्शन चालू जातलें न्ही तेन्ना मोठ्या प्रमाणान हिल्स कटींग जातल्यो, लँडस्केप्स मोठ्या प्रमाणान जातले. व्हॅली आसात थंय, मावंटन्स आसात, व्हॅली आसात, मोठ्या प्रमाणान जंगली झाडां आसात, रानां आसात. तें डिफॉरेस्टेशन करतले हे टोटल. आनी जें तेणी जें तकलेन धरलां तें साध्य करपाचो प्रयत्न करताले ते. पण आमी कितले अलर्ट रावपाचें हें आमी ठरोवचें पडटलें. त्या खातीर हो स्पेशल व्हिडियो काडला. परत एकदां तुमकां मना पासून नमस्कार, धन्यवाद.